गुड मॉर्निंग आयची फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळी बरे आहात आणि आम्ही बरे आहात अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि आमगे ब्रेकफास्ट बीन झालो मॉर्निंग. आता ऑलमोस्ट 11 o'clock जापायले आणि पावसूय आसा मातशें हाचे थांबला. सकाळच्यान येतालो बरो मोठो पावस येतालो आणि बाबागे गोडमा तुमकां सांगलो न्हू गोडमान येवपा आहाय म्हूण ती येवन गेली. थिंग मातशें पेंजीम काम आसलेलें सो हे सायडीन वयताय न्हू तेका लागून ती बाबा खबरी येवन गेले आणि आतां दूध येयलो तें केलें. काल तुमकां सांगता न्हू हांव की दूध काडून व्हडले येतात म्हूण आयज बेगीन येयलो तो आनी आतां मातशें चयता रांदपाचें. बाबा सद्या न्हिदलो आनी हेचे मगे क्लोथ्स तिका हॉलांक घायले मातशें कित्याक सुकनाय ते बेगीन. तेका लागून पावसांत हें सगळो आजोळ मात न्हू तेका लागून मातशें हें जो तें चुकपा तेका लागून आतां हॉलांक मातशें घायले ते आतां दुसरी घायले म्हूण. आनी आतां रांदपाचें चोवपाचें नुस्तें आहा काल हाडलो तें कालचें नुस्तें आहा सो तेजी कडी कोतुलें आळ्यांनी वाटलो आहा आनी तांबडी भाजी आहा. सो आयज तांबडी भाजी कोता लंचा. शीत कडी नुस्तें फ्राय आनी तांबडी भाजी. ओके आनी मागीर दाखयता तुमकां. ती तांबडी भाजी गाठी घाली ती इतून फ्रेश घेवन मस्त येयली गाठी. सो काल गाडा येता केली तांबडी भाजी आनी हेचें नुस्तें कड्यान घालता आनी फ्राय करपाक मसाला बी लायला. एक दीस नुस्तें घेता ते 2 दीस पासून पावता म्हाका. सो भाजी कोत्ता एक कोत्ता आनी एक दोता 2 आहाय त्यो. इतली हांवें भाजी कट केली आनी तितून एक ऑनियन आनी 2 ग्रीन चिली घायले आनी आतां इल्लेशें सॉल्ट घालता तितून आनी उदक घालून शिजयतलें आनी भाजी कट कोत्ता हांवें मगे बोडबीर कट केलें. हे ब्लीड जाते ब्लिडींग येता तेका आतां टेप मारता. दिल्लेशें उदक घालता पयलीं. फ्रेंड्स पावस स्टार्ट जालो पळय हांवें मातशें तें विंडो ओपन दवरलो भितर वचप पडचें तसो पावस तो. वारो मारता न्हू बाबा घेना. ओके आनी बाबागे एक पार्सल येयलां. हांवें फ्लिपकार्टाचेर ऑर्डर केल्लें तें दाखयता तुका कितें तें. अच्छा तेगे डिटर्जंट हें केलां हांवें. हे पाटी हांवें फ्लिपकार्टाचेर केलां. हांव 3 months पासून हांवें तेका दुसरो यूज केला. हेचेर फर्स्ट क्रायचेर हांवें ऑर्डर कोता तेका तोय दाखयता आनी हे पाटी हांवें हो केला चोवपाक म्हूण. म्हणजे हो यूज केलो तेका हांवें पयलो फ्रॉम स्टार्टींगसान बेबी हागाचो. आनी आतां हो हें कोता मातशें म्हाका थोडी जालो तेका लागून मुगे गळ मातशें जाता थिंगा तेका लागून तुम्हाला मातशें हांव कितें कोता काय म्हूण पोतून. सो हे पाटीन हो ट्राय करपाक केला. हेचो प्रायस सेम दिसता म्हाका ना हेचो कितलो आसलेलो. हो 1 लिटराक 499 समथींग हेका. हय 495 बट तेजे डिस्कावंट मातशें डिस्कावंट मेळ्ळो म्हाका थोडो आनी हेजो म्हाका उगड आसना 280 काय 300 बी आसतलो हेजो प्रायस. हांव आतां कडी कोता. भाजी मुगे जाली हेजेर भाजी दाखय तुमकां आनी कडी करपाक रेडी कोता सगळें. भाजी कांय घालना इल्लीशी सोडून चड पासून बेश्टी इल्लीशी घालता आनी भाजी जाली आनी आळ्याची कांड दवरला ती आतां कडी कोता. जे कडी करपाक हांवें सगळें कट केलें. ऑनियन टोमॅटो आनी ग्रीन चिली हे घायना न्हू म्हाका फूल लागना कडी बेश्टी कोताय जाल्यार. म्हाका ऑनियन टोमॅटो जायच आनी व्हडलो म्हाका कट पडतो अशें टेप लायता काय बेंडेज लावन आनी अशें हें हाडून तें वांटून शिजोवन बीन दवरता. सो बऱ्या पडटा डायरेक्ट करपाक. आतां आळ्यान घालता आनी सगळें शिजोवपाक दवरता आनी मे बी 1-2 मिनटां उडयता तितून. हांवें कडी शिजोवन दवरली आनी भिंडाचो सोदता ती म्हाका मेळूं ना. मागीर नाका तेन्ना मेळटली ती शिजोवली हांवें शिजोवन. आनी आतां 12 जालीं चोय बाबा न्हांवपा टायम जालो आनी ती येयलो आतां बाबा न्हांवपाक. आनी नेक्स्ट मंथ आसा हांव न्हांवयता तेका. मागीर 3 months कंप्लीट जालो न्हू तेका सो तेन्ना म्हण इवनिंग न्हांवपा तेका. मागीर हांव न्हांवयता तेका. ती बाथटब येताय न्हू तितून सो तें आहा आमचे कडेन गेलो म्हळ्यार गिफ्ट आहा तें आजून ओपन केलो ना. ओपन केल्या बेश्टो चोयलोलो तेन्ना आनी हांव जाण न्हू तो कितें आहा तो. सो तेका लागून मागीर ते ओपन 2-3 गिफ्ट आहाय ते आजून ओपन केलो ना. ते तशें आहाय. तेका बाल्टिमाक गिफ्ट मेळ्ळो तें मागीर दाखयता तुमकां मागीर. आनी जालें आतां आनी थोडे दीस जाले मागीर ते नॉर्मल इवनिंग न्हांवपा तेका.
आनी पावसूय येत न्हू ताका लागून बेटर इवनिंग ना वय तितलें बरें तांकां. आनी हांव आतां जालें मागीर मेळटा तुमकां सोमतें हें कोन्न ताका नांवान बीन भायर जावन गेली आतां येतली. सो बाबा जो तापोवन वता आतां आनी जालें. सी यू ऑल later that same evening. हॅलो फ्रेंड्स, आतां मेळटा तुमकां आफ्टरनूनसून आनी मातशें रेस्ट करून उठोलें आनी आतां हांव च्या पिवपा वयता. चाय रवा करता अशें दूद घालून, तें मातशें बरें न्हू मिल्का लागून. सो फीड करता म्हणून मागीर तें मातशें हांव केन्ना केन्ना करून खाता तें. आनी इवन प्रेग्नन्सी टायमार पासून हांव करून खातालें रवा बसयलें. 2 स्पून रवा घाल जाल्यार दूद घालून तशें करून आनी तें करता आनी च्या करता. विदावट च्या जायना म्हाका, च्या जाय आतां. सो तें करता आनी हें करता आनी मागीर तुमकां मागीर समजा डिनराक पनीर करपाचें तिला. सो चोयता पनीर आहा ऑर्डर केलो हांवें पयर एक दीस इंस्टामार्टाचेर सर. सो पनीर करतलें. मातशी रवा करपा हेचे रवा घाला आनी साखर घालता तितून आनी ड्रायफ्रुट्स हेचे रिजन्स आनी आलमंड्स आनी इगी म्हणजे घोवान हाडून येता आसतना. आतां पयलीं रोस्ट करतलें हांव मातशें आनी मागीर दूद घालतलें. इल्लीशी शुगर चड घालपाना आनी मागीर मातशें म्हणजे रवा रेडी जालो. मातशें दाट जावचो आतां टायम जालो केल्यार पातळ आहलें दूद हांवें बरोबर घायलेलें. ओके आतां हांव खाता तें पयलीं आनी मागीर डिनर रेडी करता. सो फ्रेंड्स मागीर च्या बीन जाली आनी हांव आतां पनीर करता. पनीर अजून फ्रिजांतसून काडना, तो काडटा बट हांवें कटिंग करून दवरला. ऑनियन, टोमॅटो आनी ग्रीन चिली आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट आहा. सो आतां पॅन सद्या हांवें दवरल्या तें मातशें सोते करपा आनी मागीर तेजी प्युरी करपाची. ओके जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी पनीर घायलो. तो पनीर मातशें फ्राय करपाक जाय पयलीं नाल्यार कच्चें आसलो गो तो करपाक जाय. सॉल्ट घालता आनी मातशें नाल्ला जिंजर गार्लीक पेस्ट घालता. टमॅटो बीन घायली जिंजर गार्लीक पेस्ट घालून आनी आतां मातशें साखर घालता. हाचें म्हणजे ऑलमोस्ट जालें तें हांव मातशें थंड करपा घातलें बंद घालून म्हणटकीर. आनी हाचें म्हणजे मसाला काडून दवरला. जिरा, रेड चिली पावडर, टर्मरीक पावडर आनी कोरिएंडर पावडर आनी जिरा पावडर हाचें म्हणजे डब्बा सगळ्यांनी बरयनूय दवरला सगळें. हाचें आमगेलें मातशें थंड जालें म्हणल्यार कितें ताका प्युरी करपा जाय, मिक्सराक मारपा जाय ग्रायंड करपाक. तेन्ना म्हणल्यार पनीर मातशें फ्राय करपाक थोडें घालता कित्याक गल्लुनूच येवपाक पनीर सो ताका फ्राय करून पनीर दितलें. हाचें मागीर प्युरी बी रेडी जाली आनी फ्राय मातशें हें केलें तें थोडेशें करून दितलें. आतां पॅनां तेल घालता पयलीं आनी मागीर जिरा बी तें घालता. जिरा घायलें आनी आतां हें लो फ्लेमीचेर दिता कित्याक म्हाका हें घालपा जाय रेड चिली पावडर नाजाल्यार तो बंद जातलो. सो हांवें आतां मातशी प्युरी घालपाची. आतां ही प्युरी आहा न्हू ती बरीशी फ्राय करून घेवपा जाय. शोंडा टेस्ट जावपा जाय ती. हाचें आतां हितून कोरिएंडर पावडर आनी जिरा पावडर आनी हल्दी पावडर आनी इल्लोसो गरम मसाला घालपाचो. आतां मातशें फ्राय जातलें आपूण स्पॅक्चुला यूज मातशें लागपा नाकून. तें मागीर तितून कलर चेंज जालो तो मागीर पासून जावपाक जाता तशें. आतां म्हाका एकलो पुरो आनी हांव आतां तितून हें घालता पनीर आनी मातशें पासून जालें जाल्यार आनी बरो टेस्ट येता ताका. तो पनीर घालता तितून. पनीर घायलो आनी थोडोसो जालो की काडून दवरलो थिंगा तेका दिवपाचो आतां. आनी आतां उदक घालपाचें आनी मीठ घालपाचें एज पर युअर टेस्ट आनी देन जालो आमगेलें
पनीर जाय जाल्यार पनीर मसालाय घालपा जाता तुमकां शाही पनीर मसाला घालता तेतून आनी इल्लें शोदो घालता चड दाट जाता ते घालू ते घालूचे पनीर कितको मागता खावपा पडटा का मरे घालू यस काय घालू ते नाही शामी आम्ही पनीर घालूची पनीर यस घरचे पनीर ऑलमोस्ट रेडी जालो आणि गलू दाखव तुमकां पोतून सुरू येईल म्हणजे पनीर सुरू येना नरे गलू गलू वॉन्ट्स मोर पनीर लेटर आ फॉर डिनर ओके मगे पनीर रेडी जालो आणि गलू आनी मागत मुकडे आता तू म्हणच्या की गलू होईल त्या खातीर हांव थिंग गेलें काय म्हणून ना हांवें बरें हँड वॉश केलें आणि म्हणजे गलू गलू वॉन्ट्स मोर रे बाबा कम आता मग याचे क्लोथ सुकलाय ते म्हाका जाग्यार घालपा जाय सारकें आनी गलू तशें कोताय आमी ते केन्ना जेवपा बी त्रास कोता न्हू ताका आमी स्पेशली पापा रे गेलो हातीन खावयता नरे गलू पनीर बीन ताका हातीन खावपा जाय आनी नरे अशें का हाय हॅलो येस गुड गर्ल ते आनी तुमी गलूकूय हितू मोग दिताय म्हण थँक्यू तुमकां तुमी तेजे पासून तितू चिंतताय म्हण रे गलू आं येस गलू गुड गर्ल पुतूश गुड बॉय गलू गुड गर्ल ताका लागून आतां तें मातशें आयज आफ्टरनून मातशें लंच केलें तें नाल्यार ह्या दिसान जेवपा सामकें त्रास कोता तें जेवंकू ना तें 2 दीस आतां कोणा सोदता गलू आं हेजे फाटल्यान 2 दीस जेवंकू ना तें मागीर आतां तेका पनीर मागीर दिता हांव आनी थोडोसो दिलो तेका हांवें तेगे डिनरा रायसा मिक्स करून दितो तेका आतां मागीर न्हावपा करपाक तें पयलें तें मागीर क्लोथ सगळें घालता जाग्यार गलू शी बाय शी थँक्यू हां थँक्यू शी कितें क्यूट दिसता तें गलू गलू शी थँक्यू एजू फॅमिली ओके मागीर मेळटा तुमकां ओके फ्रेंड्स हांवें न्हावून बीन फ्रेश जालें आनी बाबा न्हिदला आनी आमकां हेचो हें आसलो कबाब हॉट एंड स्पायसी मुगे कोण हाडलो तें एक्चुली ट्राय करपा आमगे हिंगा लागीं न्हू मॅक्सन आहा सो थिंगासान हाडलो तेणें वचनी पयलीं ट्राय कोता म्हण बट तेगे सडनली वचपा जालें आनी तेका खावपाक मेळनाय सो ताका लागून हांवें आतां दवरलें हेचें करपाक ट्राय करपा दवरलें तुमकां हेचें ऑलमोस्ट जावपा येयली तें जाल दिसता तें म्हाका खबर ना हांवें केन्ना ट्राय केलें सो हांव ट्राय करून तुमकां सांगता सो फ्रेंड्स इट्स आमगे डिनर बीन जालो आनी हांवें कबाब ट्राय केले ओके आहलोले तितू बीन बरें नाहलो अशें म्हाका लायक जालें ना अशें तितूलें ओके आनी जालो दीस असो केलो आनी गलूनय पनीर खायलो आनी तेगे थोडोसो दवरलो न्हू हांवें आनी गलू तशें आमी गेले तें खायना जाल्यार ताका लावपा पडटा लाग कोत्ता एक पाटीत स्पेशली तेका पापा आसतना तो मागीर लायता बीन जेवण बीन जाल्यार तें आसून मातशें आमकां बऱ्या पडटा बाबा नासलो तेदोन बसून जायतें हे गलू आहलें सांगाती मुगेलें पापा आसनासलो तेदोन ताका लागून तेगे आमी सामकें चड एटॅच आहाय तेजे पर्यंत गलू बरें आनी गलूय आमचे बरें एटॅच आहा चड आमी ना जाल्यार तशें कोत्ते आनी आतां हो पापा बी ना न्हू ताका लागून मागीर बेश्टें राग बीन कोता बेश्टें आनी तेन्ना कॉल बी कोना न्हू जेवपाक बी कांय ना तें सो तें केलें दॅट्स इट फॉर टुडे आनी आय होप तूं मुगे व्लॉगान बोर जायनाय म्हूण कित्याक म्हाका आनी कांय ऑप्शन ना न्हू सो भायरूय वचपा एक तर पावसूय पडटा आनी बाबाय ल्हान आहा सो हांगान तें कितकोन भायर घेवन वयतलें ताका लागून बट तुमकां कितें सजेशन आहलें तूं म्हाका सजेस्ट करया हांव कितकोन अशें करून व्लॉग करपाक शकता तें सो दॅट आय कॅन इम्प्रूव माय सेल्फ आनी अशें करून कितकोन कसले व्लॉग आसताय ते आय विल ट्राय माय बेस्ट दिवपाक कितकोन जाता ते भाशेन
आनी दॅट्स इट फॉर टुडे. जालें आतां मातशें बाबागेचे थोडेशे क्लोथ्स आहाय ते मातशें आयन करपा जाय पडले आनी मागीर न्हिदपाचें. बाबा सद्या न्हिदलो आहा न्हू, तेन्ना म्हणल्यार मागीर मुगेलें जातलें. न्हिदून रोखडें जाता ते थोडेशे आहाय ते तेगे ड्रेसांनी. आनी हो मुगे स्टोर रूम आहा तो मातशें निवळ करूंक जाय. तो गेले आनी करूंक मेळना कित्याक तेगे तें पॅकींग केलो तें बीन सगळें हें गार्बेज आहा ती हिंगा दवरलो आहा. सो इश्टेशी पळो आहा सगळें. तेंय मातशें चयता फाल्यां मागीर टायम मेळटा जाल्यार करतलें. कित्याक दिसा बाबा लागून हांवें करून आहलो, तेका मागीर वॅक्सिन बी मारलो आहलो न्हू, तेका लागून ते दिशी दवरलें. म्हाका मुगे वस्तू हांवें खंय दवरल्यार बरें दिसता म्हाका. आनी ती भयण आसता बट तेका करपा लागलें कित्याक हांवें म्हाका सोदिता तो म्हाका कांय मेळना मुगे वस्तू मेळटा. सो बेटर हांव दवरता, म्हाका उगडास सुचतो न्हू खंय दवरता तें, तेका लागून. आनी दॅट्स इट फॉर टुडे. आय होप तुका आमगे व्लॉग लायक जातलो. देन प्लीज टू लायक शेअर एंड सब्सक्राइब टू आवर चॅनल. आनी कोण सब्सक्राइब करूं ना ते प्लीज कराय. एंड थँक यू सो मच फॉर ऑल योर लव एंड सपोर्ट. टिल देन गुड नाईट एंड मोगा. सो बाय.